Speaker sir, financial assistance for new domestic LPG connection to BPL families. ही एक स्कीम. स्पीकर सर, BJPन 3 सिलिंडर प्रॉमिस केल्ले आनी BJPचें एक संकल्प पत्र म्हण आशिल्लें 2022. हे संकल्प पत्राचो पयलो पॉयंट म्हणटा तो 3 फ्री गॅस सिलिंडर आमी घराक दितले म्हण. गव्हर्मेंट फॉर्म जातकर तुम्ही कॅट केलें, 3च्यान तुम्ही BPL फॅमिलीकूच म्हणून सांगलें स्पीकर सर, म्हळ्यार फटयलें स्पीकर सर. आतां हांवें आयकलां की हो इश्यू तुम्ही कशेंच काडपाक तयार ना, कॅबिनेटान बी कोणाक जाल्यार आसूं ते उलोवं नाका म्हणून सांगतात न्ही, अशें हांवें आयकलां. स्पीकर सर, हांव लोकां कडेन विनंती करतां की कोणूय जे आतां तुमचे ते 50 प्रमुख बी येता तेन्ना तांकां विचारचें की आनी हें दाखोवचें, हें पळय हें संकल्प पत्र तुमचें, तें मुद्दाम हाडलां हांवें, तुमी विसरले आसतले तेजें, हांव तकलेन धरून आहा. हे संकल्प पत्रान सांगिल्लें तें बाबा कितें जालें काय म्हणून आमच्या भयण्यांनी आनी आवयांनी विचारचें. स्पीकर सर, अंडर दीस स्कीम 15 कोटी सबसिडी प्रोवायड केल्ल्यो आनी तुमी फक्त प्रोविजन केलां आनी वापरलां फक्त 453 BPL फॅमिलीज बेनिफिटेड इन 2023-24. पयशे कितले म्हणले तुवें? 25,07,000. उरिल्ले 14 कोटी 80 लाख खंय गेले? ह्या वर्सा बजेट कितें गेलें तें जाण तूं तुजें? हे हाका कितलें गेलां? 5 लाख रुपया. हाजो अर्थ कितें? तुमी BPL म्हणून घाला, तांकांय कॅट करपाचें आहा. पयलीं सांगलें सगळ्यांक मेळटलें, मागीर म्हणलें BPL. आतां BPLाकूय कॅट जावपाचें आहा, नाजाल्यार प्रोविजन 5 लाखाचें कितें करतलो तूं 5 लाखान? स्पीकर सर, तुका कोणें अशें 15 कोटीचें एस्टिमेट करून दिलें आनी तूं कितें 25,000 फॅमिली हें करतालो, टार्गेट करतालो? हें पळोवपाची गरज आहा.